16 तारखेर तशेंच फाल्यां हेच माचयेर हांगासर गॅदरींग जातलें. तशेंच परवां 16 फेब्रुवारी हांगासर जमले रे जमले एक धमाल तुफानी कोंकणी विनोदी नाटक ह्या नाटकाचो प्रयोग जातलो. विनंती करता सगळ्या प्रेक्षकां कडेन अशेंच व्हडा संख्येन तुमी ह्या दोनूय उरलेल्या कार्यक्रमांक हजर रावतले अशी आस्त बाळगिता. सुरू करता नाटकाचो दुसरो भाग. आस्त बाळगिता बाळगिता, आस्त बाळगिता बाळगिता. अमर गेलो, ह्या घरातलो एक मनीस गेलो, ह्या घरचो दिवो पालावलो आणि महत्वाचे म्हटल्यार अपेक्षाचे भाग्य गेले. फाटलो तेका सोंपतना तुम्ही अमरा सारको काळजार हात दवरलाच आसतलो. आता अपेक्षाचे फुडें कितें हाचोय हुस्को तुमकां जालाच आसतलो. पूण वायट दीस मनशाक जाय ते शिकयता. अपेक्षा जाय ते शिकले. आता घरात दादलो उरूंक ना म्हणून ते गाडी शिकले. कामाचे सुटून ते आता तीच गाडी घेऊन बाजारात गेला. घरात कड्डान सोपला ते हाडपाक. आणि अमराच्या मामान त्याच्या एका चेडवाक ह्याच घरान दवरला आपल्या बहिणीची काळजी घेवपाक. तर चलात मुखार पळोवया अपेक्षा कशे जगता ते. उदक दी म्हाका, उदक दी, उदक. हय हय ही महाराणी असतली बरे सगळ्या गावात फोन करता. 2 पोतयो वयर हाडूंक ताका जड जाता. हाडून एकट्याकूच ऐकू येता म्हाका. बेड्डेर राव, तुझी वहिनी आयली असतली. वहिनी आली, मी खाली जाते. हय नाचल्या, ह्या घरान तुका माझी काळजी घेवपाक हाडला ताची न्हय. आनी असली कामां करूंक बरें फुल टायम ग तू. माझ्या बाबूक का तुका फारोंक जायना काय बरे घराची सून जावपाची. तुझ्या पांय गुणान तरी म्हाजो बाबू जगपाचो. आता तोंड कितें पळयता, चल भितर. आनी आयक, ताणें विचारल्यार फोनाचो आवाज आयकूंक जाय म्हणून सांग. बरं. गेले माय गो. तो खंय गो मायकवालो खंय? अगो नंबर पळय, नंबर पळय, नंबर तो. आं मम्मी कितें गो
इतले पोतये तुवें एकट्यानूच वयर हाडल्यो गो? लताक फकलदार म्हूण सांगपाक फोन केल्लो हांवें. हय टीव्हीच्या आवाजांत आयकून येवंक ना. लता लता ह्यो पोती व्हरोन भितर दवर आनी तूंय चल फ्रेश जावन घे. मम्मी हे लायटीचे बिल भरला हांवें. पयशे दवरता. सिलिंडर येयलो काय घेयात फाल्यां. ह्या म्हयन्याचे सगळे कडल्यान हाडले गो तुवें? हय. म्हाजे कडसून थोडे पयशे व्हरपाचे न्हू. सगळे तूच कित्याक घरात पोसता? की पूत ना म्हणून आतां सून घर चलयता. अशें कित्याक म्हणटा मम्मी? हे घर म्हाजें न्हय तर. म्हणून दी लोकांक कितें म्हणटा ते. फाल्यां हांवें तुमच्या खातीर दोतोरा कडेन अपॉयंटमेंट घेतल्या. कामा वयले सुटले काय हांव तुमकां व्हरूंक येता. नाका गो बाये, हांव तुज्या गाडयेर बसना. तूं उडयत म्हाका, हांव बसीन येता. तूं थंयच राव. खरें म्हळ्यार आतां दोतोर कमी करूंक जाय. कितें जाता तें जावं. आतां म्हाका फाटल्यान म्हाज्या फाटल्यान कोण आसा? अशें कित्याक म्हणटा मम्मी? हांव आसा तें. हांव आसतना तुमी कसलीच काळजी करूं नाका. हांव तुमकां आनी ह्या घराक सांबाळटलें. आनी बाबूच्या LICचें कितें जालें गो? वचून आयला हांव. काय पेपर लागतले ते सोदूंक जाय आनी तुमची सय लागतली. म्हाजी सय कित्याक? नॉमिनी म्हण तुमचेंच तर नांव आसा. बँकेन कांय पयशे आसात तितूनय नॉमिनी तुमीच आसात. ते हाडपाक तुमकां बँकेन येवचें पडटलें. पयशांनी कितें म्हाजो पूत परत येतलो? कर कितें करता तें. रांदता मुगो. हांव रांदून दवरपाची आशिल्ली पूण म्हाज्यान जाता तें. तूं जाणा त्या लताकूय रांदूंक कळना. आसूं हांव रांदतां. तातूंत चिरून दवरला? ना गो, म्हाज्या रांदोळेक बसोंक जाता. ते बाबडे अभ्यास करी. आसूं हांव पळयतां. बरी आसा ही महाराणी. आपूण ऑफिसान AC खान येता आनी आमकां विचारता काडटूंक ना काय म्हणून. रांदून रे एकट्याकूच. स्वता गिलचें ना काय कितें? म्हाज्या बाबूक गेलो. मम्मी यो यो कितें करता गे? काय ना. कितें करतली? एकटी पडलें हांव. घोवूय गेलो आनी म्हाजो बाबूय गेलो. अशें कित्याक म्हणटा गे? माझ्या सारकी शेजारी असताना तू कांयच भियो नाका. असल्या वेळार हांव म्हाजो शेजार धर्म पाळटले. ते येवंक ना तर. बरे पोतये घेवन वयर सरला मगे ते. ते आनी हे म्हातारेक पळयतले. अशें कित्याक म्हणटा गे? बरे पोतये घेवन वयर चडला मगे ते. म्हणजे घरान सामान सोंपला ते हाडूं नाका. ते हाडचे ना जाल्यार कितें हांव हाडटली? ते सामान हाडपाक हांव म्हाजे पयशे दिता. खावंक दी स्वताची तेका जोड. म्हाज्या पुताक गिरो. हळू उलय, आयकात ते. आयकन दी. हांव कितें भियाता तेका? इतली वर्सां म्हाज्या पुताक कांयच जावंक ना. आनी ते हेतूकूच कित्याक जालें? आसता गे एक एकट्याचो पाय गुण. हे कितें? मेळ्ळे गो LICचे पेपर. ती खंयची फायल हाडली गो तुवें? ताच्या ड्रॉवरांत आसली. पण तूं तिका कित्याक हातल्यांक गेले गो? चुकून हाताक लागली. हातून ताचे पयलींचे मेडिकल पेपर आसात. भुरग्यापणाचे आसात. त्या दिसा हीच फायल. दी हांगा. म्हाका काळखान कित्याक दवरले? कितें म्हणपाचें आसा तुका? मम्मी तुमकां कळ्ळां म्हाका कितें म्हणपाचें आसा तें. हय लिपयलें तुजे कडेन. बाबूक भुरग्यापणासून
नाही आमका दोतरान सांगलेले ते ताका लग्न करणं का म्हणून. तरी तुम्ही केले म्हाका फोणान घातले. कोणे घातले गो तुका फोडान? आम्ही घातले गो तुका फोडान? आम्ही आयली यो यो माझ्या बाबूकडे लग्न जा म्हणून आमका देवान प्रसाद दिला. सांगितले देशमुख घराण्यातल्या बऱ्या चोडवाकडे त्याचे लग्न कर म्हणून. काहीच जाऊचे ना त्याका. पण तो याला शीट फुटक्याकडे लग्न झालं. आपण किती झाले त्याका? तरी तुम्ही म्हाकाच दोष दितात. होय दिसलेच माझा बाबू आमच्या जातीच्या चोडवाकडे लग्न झालं जाल्यार आमच्या मध्ये आसपास होता. तुवें फोडान घातले आणि माझ्या बाबूकय फोडान घातलो. माझेकडे ताणी फटिंगपणा केली हे आता कळटा म्हाका. कितले पिशे हांव दर वेळा तो काळजार हात दवरी. म्हाका दिसताले तो म्हाका पण दवरता म्हूण. ताचो हात दर वेळा काळजार कित्याक वतालो हे आता कळटा म्हाका. सत्य लिपोवन कितें मेळयले ताणे. स्वताचे जिवीत पिड्ड्यार केले आनी म्हजे. तुवें मोग केलं मग त्याचे. तू कितें उलयला का? बाबून करूंक ना. बाबू म्हाजो चेडवाक लेगीत पळयनाशिल्लो. हाणें ताका जाळांत ओडलं. हाणें ताची बरी गाडी पळयली, हो फ्लॅट पळयलो, आमचो पयसो पळयलो, आमचें घराणें पळयलें आनी काल केलो तेजेर जादू. आनी आतां आमकां रोडान दाखयता फटकिरो मोग करून फटिंगपणा केलें बाबू कडेन म्हज्या. तू लग्ना पयलीं कितलेशेच फावटी भोवला न्हू गो तेच्या वांगडा. हांवें तुका खूब फावटी पळयला. बरे बायकाचे गड मिठी मारून बसताले. इतले मेळटाले ते कितें करूंक मेळटाले तेन्ना तुका तेचें आरोग्य पळोवंक जाय नासलेले. ताणें बाबूचो रूप आनी हो पयसो पळयलो. मम्मी स्वताची चूक मान्य करची सोडून म्हजेरूच कसलो आरोप करतात तुम्ही. माझ्या बाबूचेर आरोप करपाचे बंद कर. जिथं आसतना ताका सूख दिलें ना मेल्या उपरांत ताणें दिमका. अपेक्षा अपेक्षाची आवड येयात. अपेक्षा तुझी आवड येयल्या गो. किती झाले? काय ना मम्मी ते काय समजायताली. गेले ते गेले आता चितून किती फायदो. गेले ते का हाडू घेता अशी तिका मम्मी समजाय घातलेली न्हू गो. न्हू गे आम्हाराची मम्मी. हय तर तुम्हीच पळया ताणें कशी हालत करून घेतल्या ती. म्हाका आनी कोणाचो आदार ताचोच न्हय. हय सारखे. बाय अपेक्षा मम्मी कितें सांगता तें आयक गो. ती पळय कितलो जीव ओत्ता तुजेर आनी तिजो आदार आसतना तुका कित्याक भिवंक जाय? तुम्ही उलयात तुमच्या चेडवा कडेन. चल गो आमी या सकयल. ही फायल कसली? हो काय ना तेतून आमच्या महिला मंडळाचो हिशोब तो तेच पळय असलेले ते का सांगताले हांव. हेतून थोडे दीस लक्ष घालू नका मनान. उलयात तुम्ही. चल या गे आम्ही. हांव एक चाव करून दी गो. बाय कशी आसा गो तूं? हांव बरें आसा गे. तूं कशी आसा आनी बाबा कसो आसा? तुका हे अवस्थेन पळोवन कशी आसतली गो बाय आमी? म्हाका पण दुखी जावं नाका गे. हांव आसा बरें. सगळें सत्य स्विकारून स्वताक सांबाळ्ळा हांवें. बाय आयक गो म्हाजें. चल गो आमी घरा या. हांवें तुका पयलींच सांगलां आई. आतां हेंच म्हजें घर आनी म्हजें घर सोडून हांव खंयच येवचें ना. तूंच चिंत आई. हांव गेलें जाल्यार मम्मीक कोण पळयतलो? म्हजे बगर कोण आसा तिचो? हांव गेलें जाल्यार तिची काळजी कोण घेतलो? बाय तूं अजून ल्हान आसा गो. दुसऱ्यांचो इतलो विचार करता तो तुजें मागीर कितें? आनी हांवें आयकलां तिणेन आपली काळजी घेवपाक आपल्या भावाचें चेडवाक हाडून दवरला म्हूण. ताका हांगा शिकपाक दवरला गे. ताका ताचो अभ्यास आसता. पूण हांवें आयकलां ते हांगाच रावतले म्हूण मुगो. कितले दीस म्हण रावतले आनी ताचे कडेन कामां जायना गे. म्हणून तूं ह्या घरची सगळीं कामां एकटें करता? हे सगळें करपाक अजून ल्हान आसा तूं. बाय भंय दिसता गो म्हाका आमचेंच चुकलें. ती सांगतात म्हूण आमी तुजें इतले बेगीन लग्न करून दिवंक जाय नासलें गो. ना गे आई. म्हज्या नशिबान आसले ते जाले. आतां म्हजो चिंतप सोड.
स्वताक सांभाळ. दीस रात तुजोच उगडास येता गो बाय. म्हाका दिसता तूं म्हाज्याच फुड्यान आसचेशे. पूण तूं म्हाका सांगना, पूण हांव जाणा तुजो जीव घुस्मट्टा हांगा. आनी भंय दिसता गो बाय म्हाका तूं तुजी तकली उडयत म्हूण. ना गे आई, तशें कांय जावचें ना. म्हाका घरा व्हरपाचो हट्ट सोड. आतां बाईचें लग्न जालां, ताका ताचो संवसार आसा. मदींच म्हजें आनी वजें नाका. कितें उलयता गो बाय तूं? बाईक तूं आजून वळखलें ना. आनी तुका जर दिसता बाईक तूं वजें जातलेशें जाल्यार हांव तुका घेवन वेगळें रावता. नाका आई, सोड तो विशय आता. तू बस, हांव तुका च्या करून हाडटा. बाय, तुका हे अवस्थेत पळोवन तुज्या आवयक तुज्या हातीची च्या कशी गोड लागतली गो?